मडगावचे काम्र म्युनिसिपल दी सालसेट बिल्डिंगेची अवतिकाय झाल्या। कुशीच्यान शाळेचे विद्यार्थी वयतात। भुरग्यांच्या बाबतीत कसलोच अनर्थ घडच्या आदी हे बिल्डिंगेची दुरुस्ती करात। काँग्रेस फुडारी सावियो कुतिनो आणि प्रभाग नगरसेवक इतोरीन तावारिसान मागला। 21 सप्टेंबर 1890 होली स्पिरिट चर्च मडगाव लागसार काम्र म्युनिसिपल दी सालसेट बिल्डिंगात वेंचणुकेत मतदानाचो लोकशाहीचो हक्क मागिल्ल्यान पोर्तुगेज सैन्यान 23 हुतात्म्यांची कत्तल केल्ली। ही बिल्डिंग बेगोबेग दुरुस्त करून जाग्यार घालची सावियो कुतिनो आणि इतोरीन तावारिस मागतात। आज ही बिल्डिंगेचो जर स्टेट पळयत जाल्यार इतलो हे जाल्लो आहा, हेजो म्युनिसिपालिटी आमगे हेजो की मळपा पावले। आमकां कितें दिसता, आमी हांगाच आसता जेन्ना कोणूय हांगा गाडी पार्किंग करता तेन्ना आमकां इतली भिरांत दिसता की तेजेर बिल्डिंग पडोवन तेजेर गाडी मरत म्हूण। ते बऱ्या गाडयांचेर तरी दुसरी हे दिसता की लोक हांगा उबो रावता जायते फावटी। केन्नाय बाय चान्स हे जर कसडून तेंचेर पडले जाल्यार ते मनीस मरपाक शकता, तेगेलो जीव वचपाक शकता। देखून जीव वयचे पयलीं वो कितें जावचे पयलीं म्हाका दिसता सरकारान हेजेर एक नदर मारपा जाय आनी कितें जरी जाता जाल्यार एक क्लियर करपा जाय। कित्याक आयज हांगा तुमी कोणूय पळयात पास जाता आसतना की हांगा कोण उबोच रावलो जाल्यार तुमकां भिरांत दिसपाची। आमकां इतली भिरांत दिसता कित्याक आमी चलोन अशी येताय वयताय तेन्ना भिरांत दिसता। कांय भुरगे इस्कॉल सुटून तेय वयताय, जायते फावटी इस्कॉला भुरगे तेन्ना आमकां कितें दिसता तेंका पयल्यार भिरांत दिसता। आनी तातूंत 23 लोक मेले आनी आजचो दीस त्या यादीन आसा। आतां इतली रिच हिस्ट्री आसा आनी तेन्ना आमी मागताले, इतली वर्स मागताले आमी की तो ओल्ड म्युनिसिपल बिल्डिंग आहा तो प्रिजर्व करचो म्हणून। 2009 वर्साक हांव चेअरपर्सन आसतना आमी रेजोल्युशन सुद्दां घेतिल्लें आनी लँड ते एक्वायर करपाक आमी सुरवात केल्ली आनी ताजे उपरांत ते सगळे तशेंच जालें, तशें उरलें। ताजे उपरांत हातून एसेंब्लीन ताजेर डिस्कशन जालें आनी एश्योरन्सूय जाल्लें की हो स्ट्रक्चर आहा तो प्रिजर्व करताले फॉर पोस्टेरिटी, कितें म्युजियम बी कितें घालून। पूण आज पळयत जाल्यार इतले ते डिटोरिएट जायत आसा, पावसान ते डॅमेज जायत आसा, झाड जाता भितरल्यान। सो गव्हर्मेंटाक कसलोच हे ना, इच्छा ना हे प्रिजर्व करपाक, हे इतली व्हडली हिस्ट्री जी आसा। मडगावचो एक्टिविस्ट प्रभव नायकान इतिहास सांगयलो। पोर्तुगेज तेंपार आनी त्या उपरांतय पालिका वेंचणुके वेळार लोकशाय माड्डोवपाचो कसो यत्न जाल्लो ताजी ताणें याद करून दिली। आयकात। आज 21 सप्टेंबर गोयच्या इतिहासाचो एक असो दीस जो आज कितलेशे लोक विसरले। हांव सगळ्यांक याद करून दिवपाक सोदता, 21 सप्टेंबर 1890 ह्या दिसा गोंयांत एक इलेक्शन आशिल्लें। तेन्ना पोर्तुगीज टायम आशिल्लो आनी तेन्ना कितलेशे नागरीक आपलो डेमोक्रेटीक रायट जो वोटींग आसा ते करपाक सोदताले, पूण तांकां तो करपाक दिवना। तेन्नाचो एक गव्हर्नर आशिल्लो, ताका आपलो कॅन्डिडेट जिखपाक जाय आशिल्लो आनी ताका जेन्ना कळ्ळें की वोटींग अगेन्स्ट वतलें म्हणून लोकांचे, तेन्ना तांच्यांनी लोकांक वोट करपाक रेफ्यूज केलें, दिलें ना। आनी तांचो पळय जो जेन्ना प्रोटेस्ट मातसो वाडलो तेन्ना तांचो पळय जो एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्लो तांकां ताणें शूटआवट करपाची ऑर्डर दिली। आनी जेन्ना शूटआवट जालें तेन्ना आमचे 23 मार्टियर्स हांची अपघातांत मृत्यू जाली। तातूंत एक बायलूय आशिल्ली आनी एक इनोसंट भुरगोय आशिल्लो। हो इन्सिडंट होली स्पिरिट चर्ची कडेन जाल्लो आनी आजूय बी साल्वादोर बाब आल्वारीस हांच्या घरा भायर ते गुळयांचे मार्क्स आसा जे तांणी मार्क करून दवरले। हो एक सामको सॅड इन्सिडंट ह्या दिसा जाल्लो। हांव आतां मडगांवकारांक आनी गोंयकारांक आनी एक गोश्ट याद करून दिवपाक सोदता की काही वर्सां पयलीं एक सिमिलर इन्सिडंटूय जाल्लो जेन्ना मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे चेअरपर्सनाचें इलेक्शन आशिल्लें आनी जो नॉर्मल प्रोसिजर जाता जो आमी सिक्रेट बॅलट म्हणटा तातूंत घनश्याम बाब शिरोडकर चेअरपर्सना खातीर निवडून आयिल्ले। पुणून हें मडगांवच्या आमदाराक आवडूना आनी तांच्यांनी जी तेन्ना पोर्तुगीज टायमार आमी सालाजारशाही म्हणटाले ती तांच्यांनी केली। डिक्टेटरशीप करून म्युनिसिपल एक्टान नवो अमेंडमेंट हाडून एक फूल टोटल वोटींग पॅटर्न चेंज करून शो ऑफ हँडान आपलो प्रिफरेबल कॅन्डिडेट दामोदर शिरोडकराक निवडून हाडलो। हातूंत सामकें तांच्यांनी दाखोवन दिलें की तांच्यांनी जे पळय आमच्या कावन्सिलराचे वोटींग रायट आशिल्लो जो आमी डेमोक्रेटीक रायट म्हणटात तो तांच्यांनी सप्रेस करपाक ट्राय केलो आनी तांचेर प्रेशर हाडून मतदान करून घेतलें। हांव मागता सगळ्यां कडेन की हो इन्सिडंट परत खंयच जावचो न्ही, कित्याक वोटींग रायट म्हणटा तो आमचो डेमोक्रेटीक रायट आनी प्रत्येकाक आपलो कॅन्डिडेट निवडून हाडपाचो रायट आसा आनी तो तसोच उरपाक। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आनी संगीता ओली।